सान तोमास जेजूच्या 12 आपोस्तलांपैकी एकलो. आमच्या कोल्लंगाना फिरगजेचो पात्रोन. सिनॉप्टीक वांजेलांनी म्हणजे सा मातेव, सा मार्क आनी सा लुकाच्या वांजेलांनी 12 आपोस्तलांच्या पट्टेर सान तोमासाचें नांव आसा. पूण सा जुआंवच्या वांजेलांत सान तोमासाचे प्रत्येक गूण विवरसिल्यात. तोमासाक दिदुमुस म्हणजे जवळो म्हणलें अल्कुंज आसलें. तो गलिलया सरोवरा बगलेसो आशिकपी मासली पागी. जेजून आपलो आपोस्तल जावंक ताका आपोवणें दिलें. जेजू खातीर जीव दिवंकूय तो तयार आसलो. लाजर मरण पावल्ल्या वेळार ताच्या घरा वचोंक जेजू भायर सरतना हेर आपोस्तल जुदेव जेजूक फातरायतात म्हूण भियेले. पूण तोमास आमी वचोन ताचे सांगाता मरो या म्हणालो. निमाण्या जेवणा वेळी आपल्या सोम्या लागीं ताचे सवाल, सोम्या तूं खंय वताय ते आमी नेणाव, तर वेची वाट आमी जाणा जावची कशी. त्या वेळार सोम्यान वर्तें सत उगडापे केलें. हांवूच वाट, हांवूच सत, हांवूच जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यांनी बापा सरशी वचोंक जायना. तोमासाक दुबावी तोमास म्हणून आपयतात. पुनर्जिवंत जेजूक आपणे देखले म्हणून हेर आपोस्तल ताका सांगतना तोमास ते पातयेवंक तयार नासलो. ताच्या हातांचेर आसलेल्या खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमणचो ना. खडाखड जाप ताची. एका हप्त्या उपरांत जेजू दिश्टीक पडोवन शिदा तोमासाचो दुबाव परिहार करूंक मुखार सरलो. तोमासान तवळ जेजूच्या कडवळांत हात घालूंक तयार जावन आपलो भावार्थ उसारून म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. पळय नासता सतमणटात ते कितले भागी म्हणून सोम्यान दुबाव्याक भावार्थ्यांक सत्राय दिली. जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत जेजूची खरी खबर परगट करूंक आपोस्तलांनी आपणे खंयच्या गांवांक वचोंक जाय म्हणून सोडती घाली. जवळो म्हणटात त्या तोमासाच्या वांट्याक इंडिया लाभले. तोमास पयलें घाबरलो. आपूण आसकत त्या शिवाय हिब्रू कुळयेचो. भारताक वचोन कशें सुवार्ता परगट करूं म्हणून तर्क करनासता. आमचो सोमी रातीक ताका दिश्टीक पडोवन, भियेनाका तोमासा, इंडियाक वचोन शुभवार्ता परगट कर. म्हजे आशिर्वाद तुजेर आसतले म्हणालो. दुसऱ्या दिसा इंडियाचो एकलो हाब्बान म्हणलो व्यापारिस्त थंयसर आयलो. एका सुताऱ्याक आपोवन हाडिशे इंडियाच्या गोंडोफर रायान ताका धाडिल्लो. हाब्बान व्यापारिस्त दोनपारां पेंट्यांतल्या रस्त्यांनी भोंवन आसता सोम्यान तुका एकलो सुतारी जाय गी म्हूण विचारलें. हाब्बानाक तो सोमी म्हणून कळीत नासलें. जाय म्हणून हाब्बानान जाप दिली. तवळ सोमी, म्हजे लागीं एकलो गुलाम आसा, तो सुतारी, ताका हांवें विकूंक चिंतला म्हूण सांगून तोमासाक दाखयलो. हाब्बान ओपलो. तवळ सोम्यान एक क्रायचीट बरयली. हांव जुजेचो पूत, जेजू म्हणल्या नांवाचो. तोमास म्हणल्या म्हज्या गुलामाक हिंदू राय गोंडोफराचो वर्तक जावन आसच्या हाब्बानाक विकला म्हूण ओपवता. ही क्रायचीट बरोवन जातस सोम्यान तोमासाक आपोवन व्हरून हाब्बानाच्या स्वाधीन दिलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठतस तोमासान अशें म्हळें, सोम्या जेजू, देवाचे कुशे प्रमाणें हांव वेतलो. देवाची कुशी भागेवंत जावं. अशें तो क्रिस्तशका 48 आपलो माय गांव सांडून इंडियाक भायर सरलो. वाटेर हाब्बानान तोमासाक तो खंयच्या कामांनी हुशार म्हूण विचारलें. ताका तोमास आपूण नांगोर, जुवां घडोवंक शकता, दोणी, सळां, तारवाक जाय जाल्ली उबण्या पाटां, फातरांनी खांबे, देवाळां आनी रावळ्यारां बांदूंक शकता म्हणालो. तवळ हाब्बान आमकां जाय जाल्लो मनीस होस्सो म्हणालो. हें पळयणारी सिरिया गांवाक लागशिल्ल्या बंदरां थावन गेले. थंयसर इंडिया थावन आनी हेर जाग्या थावन आयिल्ले तारवाटी तांकां भेटले. अशें अलेक्झांड्रिया थावन इंडियाक वेचे पळयणारी नैल न्हंयचे वयल्या कुशिल्ल्यान पयण करीत आंध्रोपोलिसाच्या कॉस्मोसाक येवन एक करें भड्याक घेवन
आपली साटली पटली कर यांच्या पाठीर घालून पांय वाट्यानस इजिप्ताची मरुभूमी उतरोन तांबड्या दर्याक पावले. थंय तावन सोकोत्राक येवन थोडे दीस रावले. उपरांत अनुकूल वारें लाभतना दोणीर बसून सिंधू न्हंय तावन पयण करून आटोक म्हणल्या गांवाक येवन पावले. थंय तावन 40 मैलां पांय वाटेन सोलोवन त्या काळार गांधाराचे राजधानी जावन आसच्या तक्षशिलेक पावले. थंयसर गोंडोफर राय कारभारपणां चलयतालो. अशें क्रिस्ता शका 52 इसवेंत जेजून धडल्ल्या गांवाक इंडियाक पावलो. सिरियन भाशेच्या ग्रंथांत लिखिल्ले प्रमाणे व्यापारी हब्बानान गोंडोफर रायाक तोमासाची वळख करून दिली. सायबा, तुजे अपेक्षे प्रमाणे एका चतूर सुतार्याक आपोवन हाडला म्हणालो. हें आयकून रायाक वर्तो संतोश जालो. तूं कसलें काम जाणाय म्हूण रायान विचारलें. हाका तोमासान अशी जाप दिली. हांव सुतारी म्हणलें नीज. तशेंच रुखाडाचे फातरांचें काम करूंक जाणा. स्मारकां देवळां रावळ्यारा बांदूंक जाणा म्हणालो. हांव असल्या शिल्पीच्या सोदनेर आसुल्लो. म्हाका एक रावळ्यार बांदून दिशी गी म्हूण विचारी लागलो. जायत बांदून दिता म्हणालो. तोमासाक रायान एक सोबीत सुवातेक आपोवन व्हरून जागो दाखयलो. हो जागो पळयवन सायबा, हें रावळ्याराक सांगुल्लो जागो. त्या देखून रावळ्याराची नक्षा हांगास धरणीर बरोवन दाखयता म्हणालो तोमास. सांत तोमासाक धर्म प्रसार करूंक विशेष उर्बा आसली. तो ताच्या उतराण मात्र न्हय, बगर आपल्या जिणेद्वारी क्रिस्ताक साक्ष दितालो. तो सराग उपास करतालो, पिडेस्तांक गूण करतालो, देवसारांक धवंडयतालो, साबार आजापां करतालो आनी प्राजीत आदारतालो. उंडो, मीठ आनी उदक हेंच ताचें खाण जावन आसलें. हिंव जावं, वोत जावं, पावस जावं, ताणें नेसचें वस्तूरू एकच. आपणा लागीं आसलें सर्व तो हेरांक दितालो. ताचो प्रसंग आयकून पयशिल्ल्या गांवांत हांवनी पिडेस्तांक खोट्या स्पिरितांत हांवन वळवळच्यांक ताचे शर्शी हाडटाले. क्रिस्ताचे सक्तेन तांकां सर्वांक तो गूण करतालो. तक्षशिलेंत आनी भोंवतणीच्या प्रदेशांत क्रिस्तांवांचे समुदाय प्रारंभ जाले. ह्या जमातेनी जुदेव, ग्रीक, पर्शियागार, पर्तियागार, बुद्धिस्ट, जैन आनी हिंदू भरसताले. ताची कुळी, गोत्र, संस्कृती, आचार विचारांनी व्यत्यास आसल्यारी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या इश्टाबंदांत तें एक जाल्लें. अशें गांधारांत सुवार्ता प्रगट करून तांकां आदेवस मागोवन क्रिस्ता शका 51-52 सोकोत्राक भायर सरलो. सोकोत्रांत विविध जाती कातींचो लोक ताका पळोवंक मेळ्ळो. थंय धर्म प्रचाराचें काम सुरू केलें. आपले मिसांव तारवांनी पयणकरच्या नाविकांक दिल्यार सगळ्यांनी विस्तारतले म्हूण चिंतून तांकां शिकोवण दिली. अशें सोकोत्रांत क्रिस्तांव समाज प्रबल जावन वाडत चड उणें 1600 मणासर गेली. उपरांत सोकोत्राक आदेवस मागोवन मलबाराक पयण धरलें. तारवा मणासर सांत तोमासाक पावंक आयिल्लो लोक खंतीन बुडोवन गेलो. तांकां आशिर्वाद दिवन बरें मागोवन तारवार सोडलो. पोन्नानी न्हंयच्या आळव्यांत आसच्या मालंकारा म्हणल्या कुद्र्यार सांत तोमास पयलें देवुल्लो म्हणलो संप्रदाय आसा. थंय तावन तो मुजिरिसाक गेलो. थंयचो लोक ह्या जाग्याक कोडुंगा म्हूण आपयतात. हो गांव न्हंय तावन 2 मैलां पयस कोच्चिनाच्या उत्तराक आसा. उपरांत ताचें नांव क्रांगनूर जालें. त्या काळार मलबारांत मुजिरीस प्रधान बंदर जावन आसलें. हो आपोस्तल मलबारांत आसल्या वेळार म्हणजे क्रिस्ता शका 60 एका अनामधेय ग्रेक वर्तकान पेरिप्लस मारिस एरित्रेई म्हणलें पुस्तक लिखलें. हातूंत आपोस्तलान केल्ल्या लांब पयणांनी ताणें भेट दिल्ल्या जाग्यांचो उल्लेख केला. मुजिरिसांत पांय तेंकतना सांत तोमासाक व्हरतो आनंद भोगलो. देवान ताचेर केल्ल्या सर उपकारांक आनी सुरक्षितायेन हांगासर पावल्ल्याक अर्गां दिली. द्रावीड गांवांत आपले मिसांव सुफळ जायशें देवा लागीं प्रार्थना केलें. म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकचे नात म्हणली आपल्या दैवीक मेस्त्रीची उतरां सांत तोमासाच्या मतींत आसली. मुजिरीस पावतस पयलें आपलो लोक जावन आसच्या जुदेवांचो संपर्क केलो. साबाताच्या दिसा जुदेवांनी जमच्या सिनागोगाक सांत तोमास येतालो.
आपल्या गांवांत हांव न्हू कोणी एकलो येत जाल्यार आपणाक थोडी बूदबाळ सांगाशे आनी गांवची खबर कळयशे विनंती करची रिवाज जुदेवांमध्ये आसली. ह्याच प्रमाणे पयल्या सब्बाताच्या दिसा सांत तोमास सिनागोगाक गेल्ल्या वेळार ताणें पुलपुत्राक वचोन आपले कुळयेक प्रसंग दी जाय म्हणून जुदेवांनी सांगलें. सोडवणदाराच्या विशयांत उलोवंक हो एक बरो संदर्भ म्हणून चिंतून जेजूच्या जिणये मरणा विशयांत प्रसंग दिवंक सुरू केलें. अशें ताचें धर्म प्रचाराचें काम सुफळ जालें. साबार जुदेव क्रिस्ताक वळखताले म्हणून मलबार क्रिस्तांवांचो संप्रदाय सांगता. उत्तर इंडियांत आसतना हिंदू धर्माचे रीत रिवाज आनी विद्वांसांनी वापरची संस्कृत भास शिकिल्लो देखून हांगासर ब्राह्मणां लागीं संवाद चलोवंक साद जालें. हळ्ळेन हळ्ळी क्रिस्ताचो शुभ संदेश प्रसार करीत वेतालो. क्रिस्ताची ही उतरां ताचे मतींत प्रतिध्वनी उठयताली. सांत तोमास कन्वर्टर करच्या कामांत उंच आनी ग्रेस्त जावन आसच्या नंबूदिरी ब्राह्मणांचेर चड आसक्त जाल्लो. ताणें 3000 हिंदुवांक क्रिस्तांव सामर्थ्यांत घेतले म्हणून तोमास मल्लिकाईल म्हणलो एक पाद्री सांगता. राय कुळेच्यांकी ताणें क्रिस्ताची वळख करून दिली. रायानच पवित्र स्नान स्विकारसून आंद्रेस म्हणलें नांव घेतलें. केफा कोल्लाम म्हणल्या रायाचो भासो याजकपणाची दिक्षा घेवन करावळीच्या पैणार सांत तोमासाक सांगात दिवन कन्वर्टर करच्या कामांत ताणें आपोस्तलाक कुमोक दिली. सांत तोमासान स्थापीत केल्ल्यो इगर्जो आनी पवित्र स्नान दिल्लो जनसंख्यो पल्लूरांत 1 वर्सभर आसून 1050 जाणांक, कोदमंगलम 1600 जाणांक, छायल अरण्याच्या मदेंगात चुरीमला म्हणल्या नावार्दीक हिंदू दिवळाक वेच्या वाट्यार आसा. हांगा 1100 जाणांक, क्विलोन वा कोल्लामांत 1400 जाणांक, कोटायमांत 1770 जाणांक, मलत्तूरांत 2 म्हयन्यांनी 220 जाणांक, त्रिकपालेश्वरांत 1200 जाणांक. मुजिरीस क्रिस्तांवांची सभा घडली. फरूर 2 इगर्ज्यो, निर्नाम आपोस्तलाच्या अपेक्षा प्रमाणे सिमाव म्हणल्या एका पाद्रीन हांगासर एक देवाळ बांदलें. दर्या करावळे थावन सोडून 2 मैला पयस आसच्या त्रिशूरा लागीं पलायार म्हणल्या गांवांत एक हिंदू देवूळ आनी ताचे भोंवती तळी आसली. आपोस्तलान हांगा एक अद्भुत कार्य केलें. अशें थंयचे साबार ब्राह्मण कन्वर्टर जाले. हाच्या उपरांत तें देवूळ क्रिस्तांवांचें देवाळ जालें. हें पळयल्ले हेर ब्राह्मण रागान त्या जाग्याक शिरापले. आजुनी त्या जाग्याक चापाकाडू म्हणजे शिरापलेली सुवात म्हूण आपयतात. हांगासर खंयचोय ब्राह्मण जेवण करिना आनी तळ्यांत न्हायना. सांत तोमासान सर्व जाग्यांनी फातराचो खुरीस रचले. सांत तोमासान 7 जाणांक याजकपणाची दिक्षा दिवन वयर सांगल्ल्या मठांची जतन घेवंक विनंती केली. उत्तराधिकारी जावन 2 धर्माधिकारींची दिक्षा दिवन मलबारांतल्या क्रिस्तांवांची जतन घेवंक सांगलें. सांत तोमास कोरमंडलम करावळेर चलत मद्रास पावलो आनी क्रिस्ताची वळख दिवंक लागलो. थंयसर लागीं एक काळीचें देवूळ आसलें. ह्या देवळांत चलची पुजा उणी जाल्ली जाणा जाल्ले थंयचे पुजारी रागान कडकडले. एक दीस तोमास मागण्यार आसतना पुजारी सांत तोमासाच्या आंगार पडले. तो आपलो जीव उरोवच्या खातीर हाच्याकी व्हडल्या पेरियामलई व्हडलो दोंगर म्हणल्या गुड्याक धांवलो. खुनेगारांनी भालयेन तोपून ताका जिवेशी मारलो. हें घडलें क्रिस्तशका 72व्या वर्सा जुलय 3 तारखेर. ताच्या शिसांनी ताची कूड रक्ताच्या कोंडांत पडली ती भक्तीपणान आनी व्हडा गौरवान दर्याच्या करावळ्यार तवळच्या कालामिना म्हणल्या जाग्यार आतांच्या मैलापुरांत निकेपिली. सांत तोमासाची अवशेशां मैलापूर थावन 371व्या वर्सा आदी एडेसाक वेली. देखून तो इंडियांतय एडेसांतय अद्भुतां करूनच आसा. सांत तोमासाचो फोंड मैलापुरांत आसा. थंयसर व्हडलें बेसिलिका पापसाहेबान परगट केल्ली आसा. इंडियांतच दुसरें स्थान घेता. ताची हाडां आनी मागताना पोटलोन धरून माडतीर मेल्लो खुरीसय थंयसर आसा. एडिसा द्वीपय मुसलमानांच्या हाताक सांपडटाना 1289 इटलींतल्या ओर्टोनाक व्हरून गेले. आजुनी ते थंयसरच आसा.